काल हांवें चार मिटिंगो कंडक्ट केल्यो. एक तातूंत म्हादयच्या संदर्भांतली आसा. त्यामुळे सोमार पर्यंत वाट पळयात, तुमकां ताजेर ऑटोमॅटीक कळटलें कितें करता तें. पण म्हादय हो विशय आमकां अत्यंत इम्पॉर्टंट विशय आसल्यामुळे ताका योग्य त्या प्रकारे हँडल जातलो. आतां कशा प्रकारे हँडल जातलो ह्या स्पेक्युलेशनान हांव वचना. दुसरो विशय आमी जो घेतलो काल तो liquor ban on the highways. त्याय संदर्भात सोल्युशन काडपाच्या दृश्टीन आमी लिगल सगळें एग्जामिनेशन करतात. ताजेरूय विशय फुडें व्हरतले आनी ताका येणाऱ्या कांय दिसां भितर उत्तर मेळटलें. तिसरो विशय जो आतां हँडल जातलो तो हांगा ट्रॅफिकाचो जो प्रॉब्लेम जाता पर्वरीच्या हाका रस्त्याक because of the construction of the bridge, त्या संदर्भात डिस्कशन आतां ट्रॅफिकाक आपयलें आमी. We are working out some mechanism by and arrangement by which it will be smoother. हो तिसरो विशय काल घेतलो. There are issues which others are being tackled on a priority basis. इन्फ्रास्ट्रक्चरचे हे सगळे विशय येणाऱ्या आठवड्या भितर while budget is being formulated will be addressed.